आयज हांव पयलीं इंट्रोड्यूस करतलें. हांव मारियो आताई, ब्लॉक प्रेसिडेंट, पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज पळय प्रेस कॉन्फरन्स आपयला. फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस द मेन बॉडी. शी इज द वायस प्रेसिडेंट. शी इज द वायस प्रेसिडेंट. दिस फेलो इज अ ट्रेजरर आनी जनरल सेक्रेटरी. आनीक दोग जाण तो येवपाचे आसले. ते एकलो पावलो बेलगांव, ताजो प्रॉब्लेम जाला. आनी दुसरो म्हणटा पळय तो 21 जुगडान तो उरलो. बाबूनी सोडून का म्हणटून तरी आसतना आमी आयची मिटींग घेता. आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स. आयज आमचो प्रधानमंत्री गोंयांत येवपाचो आहा आनी म्हाका ताका सांगूंक सोदता की हें पळय कितें गोंयांत चलता ताचेर एक नदर मारची म्हणून. हे पर्वरीन टॅप्स आर गॉन ड्राय आनी आख्या गोंयांत टॅप्स लायट म्हणटा पळय ती फ्लक्च्युएशन जाता. ही हॅज टू गो एंड सी द स्मार्ट सिटी, हाव पीपल आर डायींग देर. आनी म्हाका दिसता ह्या पावसान कितें जातलें सांगूंक जायना. आमचे प्रधानमंत्री मांडोवी हे मादाय रिवर कहो पळय डिस्ट्रॉय जाला ताजेरूय नदर मारती. डेथ ऑफ कोल पोल्युशन वास्को, ताका लागून लंग डिसीज जाता. मांडोवी रिवर ड्यू टू काजिनो इज स्टिंकिंग. हेंय ताणें पळोवचें. 5 रिवर नॅशनलायजेशन पळय केलां आनी कोहें गोंयचें एक पाड जावचें. आमचे लागीं नॉर्थ गोवा बाब खलाप आतां तो सांगता आपूण 25 वर्सां पूण 25 वर्सां आसून कोलो फायदो. तूं तो मोनो रावची जाल्या आनी गोंय डिस्ट्रॉय इट इज हीज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू स्पीक, बट ही हॅज नॉट स्पोकन फॉर 25 years. मिनिस्टर तुवें दवरलो. मादय रिवर गेलो, मादय रिवराक मादय फॉरेस्टाक उजो घालो. इट वॉज हूज रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट वॉज नॉट एन इलेक्टेड. रिवर नॅशनलायज जाले. कोणाचो गुन्यांव? यू आर द वॉयस ऑफ नॉर्थ गोवा. ताणें कांयच हें करूंक ना आनी आतां परतून मागता आपणाक आनी 5 वर्सां दिवची. 5 वर्सां दिवचीच पूण कोणाक? काम कोत्ता पळय, काम करनासतना कोणाक 5 वर्सां दिवपाची? एक जालें. गोंयांत म्हणटा पळय तें मोपा एअरपोर्ट जालो. ही बऱ्याची गजाल, पूण मोपा एअरपोर्ट म्हणटा पळय तो एट अ रेट ऑफ 300 एक्वायर केलो. आं आनी भायल्यांक काजिनो आनी कोणाक 20,000 25,000 विकलो. तो पेडणेकार म्हणटा पळय ते 25,000 घेवंक येना तांचे लागीं नागो येयले आनी निमण्यो सर्विसोय कोणाक गोंयकारांक आनी पेडणेकारांक मेवळे ना. ते MLA तांकां हें करून करून जोडटात. दुसरें आयज हॉस्पिटल, नो डावट इट इज अ गूड प्रोजेक्ट, पूण खिंचोरूय गोंयचे कोण ना. पूण हाका आतां श्रीपाद नायकाक कोहे म्हणे करतले वोट दितले हें लोकांनी चिंतपाचें. आनी म्हाका दिसता हें रेवोल्युशन पेडण्यांतल्यान स्टार्ट जातलें. लोक फूल न्हय. लोक दे हॅव ऑलरेडी डिसायडेड वेर टू वोट एंड वॉट टू वोट एंड हाव टू वोट. आतां काँग्रेस गव्हर्मेंट आहलो
गॅस कितल्याचेर हाडली 400, 500, 600. आतां कितली जाली? न्ही बरें जालें ती वायट जालें. पेट्रोल कशें हाडलें तें 100 रुपीज जालें. आनी इलेक्शन आहा म्हूण 100 रुपया देंवयला गॅस आनी हें देंवयलां. हें सगळें गोंयकारांक फणान घालपाचें. आतां गोंयकारांनी पळोवंक जाय हें कंटिन्यू करपाचें. म्हाका दिसता गोंयकार ह्या टायमार आनी वदीक करून आमचे पुरवरकार दे वील स्पीक ऑन 7th आनी ह्या आदारान आमी वेता. आतां आमचो अपील आहा तांकां सगळ्यांक, तुमचो वोट पिड्यार करूं नाका आनी ह्यो आजनेरी आनी 5 वर्सां हें करूं नाका. आमचो रिक्वेस्ट आहा पुरवरकारांक, हे पावट तरी आमी चेंजीस करुया आनी चेंजीस जातले आनी जावंकूच जाय गोंयकाराच्या हाका. आमी कोणाचेर कोंत उडयना. आतां ते दीस फाटल्या दिसांनी इंडिया अलायन्स मिटींग जालें. इट वॉज रिप्रेजेंटेड बाय शिवसेना, TMC आनी NCP आनी आमी हाडल्या आम आदमी. एंड दे हॅव डिसायडेड टू वर्क टुगेदर. पूण म्हाका दिसता म्हाका थोड्या लोकांनी पळय सांगलां आमच्या घरांनी येवंक नाका आनी ती पापलेटाय बी वी वील बी गिवींग पापलेट्स. पूण तांणी सांगलां नो प्रॉब्लेम आहा, वी हॅव ऑलरेडी डिसायडेड टू वोट फॉर द काँग्रेस. हें नाका म्हूण आमकां खबर मनगड्यो कित्याक एवरीबडी हॅज गॉट द फ्युचर ऑफ दॅर चिल्ड्रन. गोंयकारांक सिरियसो मेळना आनी सिर्विसो मेळना म्हूण आयज गोंयकार इंग्लंडाक पावले आनी दे डोंट वॉन्ट टू कम. द फेट ऑफ आवर इज डिपेंड ऑन दीस इलेक्शन. आनी म्हाका दिसता गोवा इन जनरल आनी स्पेशली फॉर पुरवरकार टू रायज अबाव द party problem and vote for the Congress. Vote for Mr. Ramakant Khalap and don't vote for the one who is not doing anything. I would conclude my आता कितें विचारल्या जाता. वायस प्रेसिडेंट हांव पर्वरीचे फैदा विशाल बांदेकर, वायस प्रेसिडेंट ॲट प्रेझेंट. हांव उलो आतां सगळे आतांच बाबान उलयलां मारी आतांच्यान. हांव फक्त उलोवंक सोदतां की आतां आमच्या पर्वरीकारान चिंतपाचें कितें चल्लां तें. आतां म्हारगाय खंय पावला ती. फॉर एग्जाम्पल आतां लग्नाचे टायम आयला. लग्ना टायमार गोल्ड घेतले कशें आनी घेवचेच पडटा कित्याक आमी लोकांचे घेतलेले आहा. 4 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं गोल्ड कसो आसलेलो. 5,000चो गोल्ड आयज 5 लाखाचो जाला. 80,000चो 8 लाख जाला. लोक खंयच्यान घेतले गोल्ड. लग्नां कशी करतली. बेटी बचाव बेटी पढाव आनी बेटी बचाव आनी बेटी पढाव आनी घरान दवरपाचें. लग्न करपाचें ना, तांकां गोल्ड दिवचें आसता. आनी सिलिंडर खंय पावला. रांदपाचें कितें. काँग्रेस टायमार 400, 450 रुपया सिलिंडर आसलेलो. 500 जाले काय ना ही रस्त्यार येताली. आयज BJPची सगळीं बायलां खंय गेली. म्हारगाय तांकां दिश्टी पडना काय तांच्या दोळ्यान पट्टी बांदला काय तांकां अंडरग्रावंड कितें मेळटा सिलिंडर घेवपाक. बाकीचे सिलिंडर म्हारग जाला. गोल्ड खंय पावला आनी आतां स्कुलाची फी खंय पावला. लोकांक स्कुलाक शिकोवपाक जायना. फीज खंय पावला. बशीचे रेट खंय पावला. ट्युशनाची पळय स्कुलाची फी जाली ट्युशनाची फी रेज जाला. लोक काम करतले पेमेंट वाडयना लोकांची. एक गव्हर्मेंट जॉब मेळना. श्रीपाद नायक हांव विचारूंक सोदता 25 वर्सां तुवें आसलेले नॉर्थाक एज अ MP म्हणून कोणाक कितली जॉबां दिली. म्हारगाय कितली जाली तुवें हेजे उतर काय उलोवंक ना. आयुश्य म्हणून तुवें कितें घेवन दिलें. सगळ्या बायलांक हाडून तुवें भरलें. आतां तूं वच आनी भायले लोकांचे वोट घे. गोंयकारा कडेन आनी कित्याक मागता तूं. ते 25 वर्सां काम कितें केलें आमकां तुवें दाखोवपाचें. उदकाचो इतलो इशू आहा पर्वरीम आनी पर्वरी म्हणटा ते एक गूंड राज चालू आहा. कोणें कितें उलोवपाचें ना. ताजें टॉर्चर करपाचें.
हेजे उतर तो काय उलयना, फक्त तो 5 वर्सां जाली काय ना आनी 5 वर्सां दी म्हणून येता. तुका कित्याक म्हणून 5 वर्सां आनी निवडून हाडपाचें? 25 वर्सां तुवें कितें काम केलां तें आमकां दाखोवपाचें. आनी ही म्हारगाय खंय पावला ती तुजे कडेन एक उतर ना उलोवपाचें. इलेक्ट्रिसिटी बील, लायटीचें बील कितलें येता? कोणें ना भरले डिस्कनेक्ट करता. हॅरेसमेंट जाला सगळ्यांचें. कोण विचारपी ना, काय ना. विचारपाक गेल्यार ती म्हणटा ना आमकां ऑर्डर मेळ्ळा की आमच्यांनी करपाचें. आनी विचारपाचें कोणाचें? मनशांनी मरपाचें हांगा. तुमकां इलेक्शनाक जिखून हाडपाचें, तुमी बश्टे करप्शन करपाचें, राज करपाचें थंयच्यान. म्हारगायचेर उलोवपाचें ना. रेप केस कितली वाडलेली आहा ताजेर उलोवपाचें. बेटी बचाव, तांकां रेप करपाक जाय न्हू. बेटी बचाव आनी बेटी पढाव. तांचें लग्न करपाचें ना. कित्याक गोल्ड म्हारग जाला, प्रत्येक वस्त म्हारग जाला. एक हॉल बूक करपाक गेले जाल्यार 3 पट्यांनी वाडलेलो आहा. हाजेर कोण विचार करपाचे? आनी कित्याक म्हूण तुमकां जिखून हाडपाचें परतून? तुवें आमकां फुडें येवन सांगपाचें 25 वर्सांत कितें केलां तें. हांगा कितले क्रायम जाला पर्वरी. तुवें खंयच्याय इशूआचेर उबो रावलो? म्हादयचो येदो व्हडलो इशू जालो, केन्ना तूं भायर येयल्लो उलोवपाक? आतां पर्वरीकारान चिंतपाचें, पर्वरीकार आख्खे गोंयान चिंतपाचें. सायलंटली वोट खूब जातले तें म्हाका खबर आसा, पण सगळ्यांनी भायर सरून 7 तारखेर प्लीज वोट करा काँग्रेसीक आनी चेंजीस हाडा. आनी म्हारग जाला ते आमी परतून ताजेर विचार करून सकयल देवया रेट. प्लीज उपकार करता, मागतात तुमचे कडेन. देव बरें करूं. तूं उलय. हांव ऑजवल्ड पेंटो. हांव सोशल एक्टिविस्ट. हांवें खूब एक्टिविजम केलें. हांव म्हादयी खातीर वावुरलां. हांव सेफ टायगरा खातीर वावुरलो. प्लस जेन्ना झाडां कापतालीं तेन्ना आमी झाडां नवीं लावपा खातीर सेव ट्रीज असो आमी प्रोजेक्ट स्टार्ट केलेलो. प्लस हांव कोल पोल्युशनाचेर उलयलां, 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर उलयलां. आनी आतां हांव पर्वरीचेर लक्ष घालता. आनी ह्या खातीर हांव पर्वरी म्हणल्यार 3 पंचायतींनी साल्वादोर दुमोन, सुकूर आनी पेने दे फ्रांस ह्या पंचायतींनी भोंवता आसतना कालूच म्हाका एक खबर आयकूंक येयल्या की ODPन आमकां पर्वरची एक बाग पणजेन घालता. आतां पणजेन घालप म्हणल्यार आमी पणजे म्युनिसिपॅलिटी अंडर येवप. हाचेर आमचो सरकार किंवा आमच्यो पंचायती कितें करूंक सोदता तें आमकां क्लियरली सांगचें. कित्याक टायम जावन गेलो हे मारपाचें, ऑब्जेक्शन मारपाचो टायम जावन गेला. कोणेनूच इंट्रस्ट घेवंक ना. उपरांत तूं पळयशी जाल्यार आमचे सगळीं हांगा जागे काबार, सगळीं रानां कापतात, सगळे दोंगर घेवन उडयल्यात. घेता आसतना घेतल्या भायल्यांच्या नांवांनी, पूण सगळे भितरल्यानूच घेतलेले आसात. फुडें वेशी गार्बेज तुका वेता थंय गार्बेज आयज पळोवंक मेळटा. त्या फुडें वेशी जाल्यार हांव शेतकारा बरोबर साल्वादोर दुमोंद शेतकारा बरोबर भोंवता. फावटीचे फावट तांची कंप्लेनां आसता की एक ड्रेन उसपल्लेली ना, त्या खातीर तांची शेतां बुडटात. 2-3 फावट तांकां बी मारचें पडटा परत आपली शेतां करून हाडपाक. सुकूर वेशी सुकूर लोकांची कंप्लेनां फक्त कांय ना, सगळे दोंगर काबार, सगळ्याक वेता थंयसर. आतां हें सगळें करता आसतना कोण चिंतिना बाबा उदकाचे प्रॉब्लेम कितें जातले, लायटीचे प्रॉब्लेम. उदक पयशी जाल्यार आज उदक आमकां घाणेटें उदीक मेळटा. व्हडल्यो टँकी बांदल्या, रिजर्वायर बांदल्या, पण तरी आसतना आमकां उदीक पडटा तें सारकें थेंब थेंब पडटा. उदकाक आमी त्रास काडटा. लायटीक जाल्यार गेलेले फावट हांव जर्नलिस्ट जाल्ल्यान हांव खूब फावटी ऑनलायन आसता. हांव म्हजे आर्टिकल्स जावं कितें बरयतलो जाल्यार मोबायलाचेर सावन बरयता. फावटीचे फावट इंटरनेट ना, लायट ना, सगळीं आमची कामां पेंडींग उरता. आनी आतां फुडें पळयशी जाल्यार वेता थंयसर लोकांची कंप्लेनां की हें सारकें ना, तें सारकें ना. आनी आमकां कांयच उलोवंक मेळना. आनी उलयलें जायत जाल्यार आमी वायट. आमी म्हणटा कितें की लोकांचें बरेंपण पळयात, लोकांक कितें जाय तें दियात, लोकांक जाय ते भशेन करात. आनी हें करता आसतना कितें बरें पळय तें सोदून काडात आनी बरें पळय तें करात. ना तर जाल्यार आमकां फुडाराक खूब कठीण जातलें. इतलें म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. आता इंडिया एलायन्स पर्वरीन जी आसा ती तुमी आनी ते केन्ना अशी मिटींग आसतली? पळय सांजचे आसता. ना ना सांगचे नको. 1 केल्या ते दीस
बिकॉज वी हॅव टू कॉन्टॅक्ट दॅम. इट मे बी टुमॉरो, पूण ताका मेळोंक जाय न्ही. वी हॅव टू गो. आयज जावचें ना, आयज जावचें ना ना. आय हॅव टू कॉल ऑल दीज पीपल अँड टेल दॅम टू ब्रिंग युअर पीपल. आता तुमच्या वांगडा विकास प्रभुदेसाय हे पयली जे काय पर्वरी असेंब्ली इलेक्शनाक रावल्ले, तेंची टीम म्हणजे ते वांगडा आसा. पळय तुका सांगता, हें दीस इज ए मिस्ट्री. इलेक्शनाक तो पडलेल्या उपरांत तो काँग्रेसी बरी तो ना. ही हॅज डन वेलफेअर, पर्वरी वेलफेअर कितें कमिटी, पूण ही इज द ऑफिस बियरर ऑफ द गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी. आं, पूण ताजी एक्टिविटी आमच्या मदेगात ना. म्हणजे तुम्ही सगळे आता वांगडा चलतले इलेक्शनाक घेवन काय तुमच्या भितर मतभेद आहा? ना ना आमचे मतभेद ना काही. ना ना आमचे भितर भेद ना. सगळ्यो पार्टी एकठांय अँड वी आर कॉलिंग फॉर हिम टू बी पार्ट ऑफ, हेल्प अस टू बिल्ड ए स्ट्रॉंग फोर्स विच इज नॉट कमिंग. वी कॅनॉट डू एनिथींग. वी कॅनॉट डू. आता गेल त्या पार्टीक ताका तिकेट मेळ्ळी. आय वॉज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट एट टायम. देर वेर सम डिफरन्सीस, but I wholly supported him because he is a Congress candidate. ओके. सो आता तुम्ही आज ही मिटींग घेतल्या की तुमची ब्लॉक कमिटी आणि कितें ते हय, हें प्रेस कॉन्फरन्स आमी हें केलां की आमी एक आहा अँड आमी सगळ्या वर्करांक घेवन आनी सगळ्या लोकांक घेवन आमी फुडें वयतलो. कित्याक लोक BJPचेर कोंत्र आहा. नॉट अ क्वेश्चन ऑफ BJP आनी हें, पूण चेंजीस जाय. Ah, they feel that they have been deprived of so many things. And they are supporting us. Although they don't want to come openly because of the fear of the BJP, but they are with us. म्हणजे तुम्ही म्हणून सोदता सायलंट वोटिंग? हय, सायलेंट वोटींग न्हय. BJPचे बरे बरे लिडर पांची सानियान ते आमचे बरोबर या. इवन पेन द फ्रांस 2-3 फेलो मेट. सुकोर ऑल्सो कितें चलता पळय तें बरें न्हय म्हूण. वी आर विथ यू, बट ओनली थिंग वी कॅनॉट कम ओपन कर. अशें नथींग टू वरी. आता तुमचे 2 कॉर्नर मिटींग जाले की 1 मिटींग जाली? 2 जाले. आणि आता सगळं ना ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून करूं अँड देन वी आर गोईंग टू स्टार्ट हाऊस स्टॉक म्हणजे ते पॅम्पलेट बी डिस्ट्रीब्यूट अजून डिस्ट्रीब्यूट ना ना ते येवंक ना आमकां न्हय. We starting today. So no, we will be starting tomorrow on Monday or Monday, starting from 20 program हांगासर सुकुर्ती एरिया आहा पळय. ओके. द लेटर पॉयंट खंय डिस्ट्रीब्युशन ते तुम्ही लेटर घालतले? आनी आमकां काँग्रेसीन दिला बरो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट दिला. ना Okay. we are आनी in talks. लोकांनी चिंतला आमकां चेंज. We are in talks with other parties and with their help and our help we are going to distribute. आनी लोकांनी म्हाका सांगलां वाड्या तेणें तुमी येवपाची पर्यंत गरज ना. दॅट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. काँग्रेसी वोट मारता. हय. इवन शिकलेल्या हय. भुरग्यांनी, एड्युकेटेड अनएम्प्लॉयड भुरग्यांनी आमकां पॅकिंग दिलां. कित्याक आज पर्वरीन जॉब्स भुरग्यांक मेळना. खुबशे भुरगे बेकार आहात, शिकलेले भुरगे. तांच्यांनी सुद्दां आमकां एश्युरन्स दिलां, आश्वासन दिलां की आमी तुमचे बरोबर आसतले. आनी अशे खुबशे लोकांनी बायलांनी सांगलां की म्हारगाय आमच्यान आनीक सोंसूंक जायना. आनीक लोकांनी बायलांनी सांगलां आमकां आमचे ते स्किमी आहात ते पयशे अजून मेळना. अशे खूब कंप्लेन आसा लोकांची. हे खुबशे. आनी दुसरे म्हणल्यार बायलांचेर बलात्कार, बायलांचेर डेली पेपर वाचशी जाल्यार बायलांचेर रेप्स, मर्डर. हेका लागून मेन म्हणटा ते आतां लग्न चालू आसा. गोल्ड कशें घेवपाचे. आतां आमकांय म्हणून लोकांनी गिफ्ट दिलेले आहा 10 वर्सां पयलीं, ते आतां आमकां रिटर्न करपाक जाय तांकां. आमचे कडेन आमी कशी दितली? आतां पळय तेन्ना दिल्ली 80,000. आतां आमी 8 लाख खंयच्यान घेवन येतले पयशे ते दिवपाक? हे चिंतपाक नाका. वो आतां आमकां MP येता आनी वोट दी म्हणटा. खंयच्या आदारार तुका दिवपाचे? तूं हाडटा आयुश, ते भायल्या लोकांक हाडून हांगासर घालता. इस्कुलाची फी पयल्यार वाडत आसा. सिलिंडर पयल्यार आतां 100 रुपया देंवयला, मागीर रोखडेच वाडयतली. मागीर टॅक्स खंय पावला? जेवपाक गेल्या पासून तेजेरूय टॅक्स आसा.
म्हणजे तुम्ही आमकां खंयचेच वाटे सोडून ना आनी खंयची अपेक्षा करता की तुम्ही बीजेपीक वोट मारात म्हणून. आतां आमकां काँग्रेसीचे लिडर अमित पाटकरान आमच्या बाबान बरो लिडर दिला नॉर्थाक आनी सावथाकूय दिलेलो आसा. आनी खलप बाबाक निवडून हाडपाचें आमच्या पर्वरीकारान डिसायड केला की सायलंट वोट चड जातले आमचे हितून. आरजीचो कसो हांगा हें आसा म्हणजे इम्पॅक्ट पडटलो आरजीचो. ना ना परवरी आरजी तो काय करचो ना. आरजी कांय ना आरजी कांय ना आरजी काय ना, ना. म्हणजे स्टेट फायट बीजेपी आणि पळय. इंडिया alliance. आरजी इंडियन असेंब्ली alliance. पर्यंत ना, ना. कॅन्डिडेट पळय, मेळ्ळो ना असेंब्ली इलेक्शनाक तांकां परवरी दवरपाक. तुम्ही नोटीस केला आसतलें आरजीन 38 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मनीस दवरले. परवरीन तांचे लागीं दवरपाक जालो ना. आतां कित्याक जालो ना ते आरजीकूच विचारपाचें. आनी आतां आरजीक आनी कोणूच ना आनी आरजी म्हणटा पळय ती परवरी एक्झिस्टूच जायना. फक्त एक नांव ते आरजी म्हूण आसा पूण तांचे हे काम म्हटलेलें कांयच जायना आरजीचे. पर्वरीन ताचे बी पसून ना बी आरजीचे. पासून ना. ओके म्हणजे स्टेट फायट हा इंडिया अलायन्स आणि Yes. आणि बीजेपी. BJP. ना ना BJP, लोक yes. कितें जाणो लोक जाणो आरजीक तर वोट दी जाल्यार तो स्पॉयल जातलो. सो दे डोंट वॉन्ट टू स्पॉयल. दे वॉन्ट टू वोट फॉर काँग्रेस एंड दॅट इज अ फॅक्ट. ताका लागून रिजल्ट आरजीचो गोमतलो. इवन सांतांद्रे बांद्रे लोक तांचे बरी ना. ते काँग्रेसी बरी आहा वो बीजेपी बरी आहा. आरजी केन्ना हे इलेक्शनाचेर फुडले पूण तांकां कांय वोट मेळना. होय, जेन्ना आमी नॉर्थाचे पळयता आणि वोट शेअर म्हणटा लास्ट टायम 80,000 लीड श्रीपाद नायक गेल्लो आतां ही 6th टर्म आसा. काँग्रेसचे तुमी कशें पळयता? काँग्रेसीन आमच्या मार्जिनान आमचो खलप बाब जितून येतलो हे आमकां अपेक्षा आसा. आनी लोकांनी आमकां प्रॉमीस केला की आमी सायलंट वोट चड करतली आनी आमच्या दारान बसून येना जाल्यार चलता. कित्याक हांगा दादागिरी चड जाला. हे करप्शन करून बीजेपीन पयशे लुटून दवरलेलो आहा. आनी म्हारगाय वाडा ती कित्याक लागून तांचे बोल्सां भरपाक लागून लोकांचे भलाये खातीर न्हू दाखयता ती आमी बाबा हे करता म्हणून बेटी बचाव बेटी पढाव आमी लोकां खातीर बीजेपी चिंतता कांयच चिंतना. तांचे बोल्सां भरला फक्त गुंडागिरी सोडपाक हांगासर. आनी आतां लोकांनी चिंतला की आमकां चेंजीस जाय खलप बाबाक निवडून हाडटले आमी भोवमतांनी. हांव एक्टिविस्ट म्हणून शेवली भोंवला. शेवली मतदारसंघान भोंवला आनी भोंवला कित्याक पयर ती झाडां कापताले म्हणून हांवें थंयसर कॅन्डल लायट प्रोसेशनान भाग घेतला. सगळ्या लोकांक मेळ्ळा. थंय म्हाका अशें मेळ्ळा की लोकांनी सांगलां की आमी वोट करतले काँग्रेसीक. उपरांत हांव थिवी भोंवला, कालांगूट भोंवला, आल्दोना भोंवला आनी आतां पर्वरी बी भोंवता. आनी सगळ्याक इतलोच आवाज येता की आमकां चेंज बदल जाय आनी बदल हाडटले आनी लोक बदल करून दाखयतले. कित्याक हे चलता ते कोणाकूच मानना खंयचेच मतदारसंघांनी. थँक्यू.